प्रवेश गीत गीत संख्या A39. सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या गोका गमनांचो जिये अंगार पूर्वे केलाय सरकार. सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या गोका गमनांचो जिये अंगार पूर्वे केलाय सरकार. पोवी स्नानान तुझी भुरगीं जाल्या पवित्रत्म्याच्या देण्यान भरल्या. पोवी सातेचे सांते जाल्या पोवी जावच्या तुझे लागीं सरल्या. सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या गोका गमनांचो जिये अंगार पूर्वे केलाय सरकार. आयचे मी सर कमी सांगता रमिला आणि जोकेम अल्मेडा डॉन बॉस्को वडो रिचर्ड बेलमडी सोजा सान थॉमस वडो कुटुंबाच्या देवादिन संध्या बसोदू व्हॅलेंटाईन जुलियट डिसिल्वा आणि कुटुंब सान लॉरेस वडो देवादिन जॉर्ज पीटर एवजीन कोरेया अंच्या आत्म्या बसोदू रॉनी कोरेया आणि कुटुंब सान जुजे वडो देवादिन क्लॉडी डिसोजा आत्म्याक ताच्या कुटुंबाच्या संध्यानी लुड्स वडो देवादिन जोझफ एम डिसोजा आणि तेरेजा बी डिसोजाच्या आत्म्याक सान जुजे वडो ताच्या भुरग्यांनी तुमचे देवादिन पॉल तेरेजा डिसोजा आणि कुटुंबाच्या सर देवादिन संध्या बसोदू स्टॅनी डिसोजा आणि कुटुंब सान लॉरेस वडो हांच्या सर्वांच्या त्या सवा बसोदी अमिसाच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमच्या सोबे आसो. मोगाच्यानो आज आमी पवित्र आत्म्याची परब संभ्रमता. पेंतेकोस्त परबे दिसा पवित्र आत्मो आपोस्तांचेर आयिल्ल्या वेळार ते सुमेस्त पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरले. जेजूची शुभ वार्ता गाजूंक लागले आनी म्हणाले, जो कोण पुनर्जीवन जेजूक सतमंता आनी पवित्र स्नान घेता ताका ससनाचें जिवीत लाभता. आयची देवस्तुती आमचे जिणये साली मुखान जेजूची शुभ वार्ता परगट करूंक उलो दिता. हे मिसाचें बलिदान आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून जेजू संगी लागशिल्लो संबंद जोडूंक एक वाट जावं दी म्हूण मागया. तशेंच आयच्या अर्गां मिसा संदर्भी आमी प्रत्येक जावन देवाक अर्गां दिवया. आमच्या मोगाळ विगार बाप सिल्वेस्टर डिकॉस्टा पासत फाटल्या 6 वर्सांनी तांणी आमच्या मुल्की फिरगजेन निस्वार्थपणी सेवा दिल्या. आमकां दैवीक बेसांवांनी भरलां, फिरगज जिवाळ आनी एकवटीत दवरल्या. सबार रितींनी बरीं कामां कर अभिवृद्धी आनी प्रगतीच्या हंताक पायल्या. धन्य देवाक आमी अर्गां दिवया आनी सर्वेस्पर तांच्या मुखल्या जिवितान मेटामेटांनी तांकां राखून दी आनी सांबाळून दी म्हूण मागया. जेजू क्रिस्ताताई मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आमी आज आचरण करता. पवित्र आत्मो जो पवित्र स्नान वेळार आमी घेतलो तो आम्हा समेस्तांक पवित्र करता आनी पवित्रपणे जियोवच्याक तो आमकां घटाय दिता. जेजून बसयल्लो तोच पाराक्लीत पवित्र आत्मो आमचे थंय सदांच आसच्याक त्या पवित्र आत्म्याक आमी सांबाळून धरच्याक म्हणजे ताच्या सांगता ताच्या आज्ञा खाला आमचें जिवीत मांडून हाडच्याक आमकां दैवीक कृपा लाभोंदी म्हणून आयच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या मिसाचें पवित्र बलिदान फावो तें बरें भेटोवच्याक आमची फातकां आमी वळखून घेवया. आमच्या बदकांच्या मोक्षणा मागून सांगता आमी म्हणया, हांव मागीर सर परमेतार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो कोणी हांव विचारूंक शकता मला चिंतून तोंडाक विचारून वायट दोळांनी बरें सोडून हांवें जायतीं नाटकां केल्या म्हजो अपराध म्हजो व्हड अपराध ह्या बसत भगवंतान सांग वाड बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमचे काकळूत करूं आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो देवा आमच्या सर्व पदवेदारा बापा आयच्या दिसाच्या दबाजीक संभ्रमा वरवीं सर्व देशां आनी लोकां मदें विस्तारलेल्या तुज्या परजेक तूं पवित्र करताय युगांक पृथ्वीचेर पवित्र आत्म्याची देणी शुभमपणी वत आनी जें काम शुभ वर्तमानाच्या परगटणेच्या सुरवेक तुवें अजापानी घडून हाडलें तेंच दयाळपणी आमच्या काळार पवित्र आत्म्यान भरिल्ल्या भवार्थ्या उदेशी फुडें व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन तुजे लागीं मागता आमच्या सभ्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससना देवदूताची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता ते समेस एका सुवातेर सांगात मेळोवन आसले तेदवां एकच साणें कठीण जड वारें आयिल्ले परी मळ परतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत भरलो तोळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिबो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हर एकल्यांचेर वचून रावल्यो
ते सुमेस पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सक्ते प्रमाणे परती बसांनी ते उलोवंक लागले. संवसारांतल्या हर एक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुसलेमाक आयलेले थंय आसले. हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेलें हर एकल्याक आपआपले भशेन आयकताले. देखून लोक सकट थटक जालो. ते शर्मेले आनी विजमीज जावन म्हणाले, पळया, हे उलयतात ते सुमेस गलिलेयकार न्हय. तर आमचे मदले हर एकल्याक ते उलयतात तें आमचे भाशेन आयकता तें कशें? आमी हांगा सावन पार्थियांतले, मेदियांतले, येलामांतले, मेसोपोटामियांतले, जुदेयांतले, कापादोसियांतले, पुंतुसांतले आनी आसियांतले, फ्रिजियांतले आनी पांफिलियांतले, इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमांतावन सयत आयलेले. जुदेव आनी जुदेव धर्मांक आयल्यावरच मेळिल्ले क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत. तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशयान ते सांगतात तें आमी आमचे भाशेन आयकता. देवाचें उतार हें. दाट तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. दाट तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराक नावार, सर्वेस्परा म्हज्या देवा कितलो तूं व्हरतो. मैमेन आनी वैभवान भरलोलो, प्रकाश भरीत मातान नेसलोलो. दाट तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. पृथ्वी तुवें तिच्या बुन्यादीचेर बांदून हाडल्याय. ससनाच्या ससनाक ती धीरगट केल्याय. माता बरी दर्यान तिका पांगन धरल्या. तिचे पर्वत दोंगर उदकान बुडोवन आसात. दाट तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. दाट तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आनी संसाराचे रूप तूं नवें कर. आमी सोमेस्तांनी एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. बाबा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजू सोमी म्हूण सांगूंक शकना. आत्मीक देणी विविध पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवाई वेगवेगळ्या तराची आसा पूण एकच सोम्याची आमी सेवा करता. कामाई वेगवेगळ्या तराची आसात पूण सोमेस्तांतय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येतात ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्तांच्या आदाया पासत म्हूण दिल्यात. कूड एक जाल्यारी सांदे जायते आसात आनी कुडीचे सर सांदे जायते जाल्यारी एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्त थंय घडता. आमी सोमेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जाणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां सोमेस्तांक पिवनसो दिला. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. आमी सोमेस्तू बेरव्या तुमच्या बुकांत पान गीत संको L2. पवित्र आत्म्या ये
सैर्या स्वाधिकार्या विशेवा विशेव तुमा उरतेल्या सावळी वता सुकेल्या उजवण करी रडतेल्या ये उजवाडा सर संपूर्ण बोरहे ओतबे परिपूर्ण तुळका पात ये तेल्यांचेर ना मनशा थंय इल्ले वायटा पडनासले नाचल्यार तुजो धीर आधार दूदू सकळ मेळ्ळुल्ले दिजय सकळ सुकुल्ले नामय सकळ बागय सकळ गड जाल्ले शेक सकळ थंड जाल्ले वाटेक परती आड गेल्ले लाभय तुज्या भावर्त्या तुजेर आशेव पातयेल्ल्या पोवे तुजी साथ तेणी लाभयशे गुणाचे फूल लाभय आमकां बरें मन आवय सुखा सासनाच्या सर्वेश्वर तुमचे सवय आसू जुआम प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता जेजून आपल्या शिसांक म्हळें बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन तुमकां धाडटलो तो आयल्या उपरांत म्हजे विशयांत साक्ष दितलो तुमी सुरतान म्हजे सांगता आसा देखून तुमी म्हजे विशयांत साक्ष दितेल्यात आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात पूण आतां तुमकां त्यो वावोवंक तांकनात सताचो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो तो आपलेस्ताकी कांय उलोवचो ना आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका तो महिमा दितलो जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो देवाचें उतर हे जेजू क्रिस्तदाई मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब पेंतेकोस्त आमी म्हणटा 50वो दीस वा पास्कांच्या फेस्ता उपरांत 7 हप्ते अशे जुदेवांच्या जिवितांत तांकां हे परी आचरणां आसली आतां आज होच 50वो दीस जेजूच्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याची परब आमी करता आसतना हांवें उडोवन तुमकां सांगलें बरी हो पवित्र आत्मो आमच्या पवित्र स्नान मार्फत आमकां मेळटा आनी मेळ्ळा आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय सदांच आमी पवित्रपणी राखून व्हरच्याक म्हणजे ताच्या जिवितांत आमी वांटेली जावच्याक जेजून सांगलें बरी जें कितें ताणें देवातावन
बापातावन पुतातावन घेतला ते आमकां तो आमच्या भावडते जिवितांत कळयतलो, उजवाड दितलो, आमकां तो बळवंत करतलो, आमचो भावडतो तीर करतलो तेन्ना ताका आमी वळखतले हांव. आनी ह्या पवित्र आत्म्याक आज जेजून बसयल्ल्या त्या पाराक्लिताक आपोस्तलांनी घेतलो. मरियमाये सांगता आपोस्तल थंयसर आसल्या वेळार तांचेर तो पवित्र आत्मो देवलो. आनी कशें म्हणल्या विशांत धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतल्या वाचा पयल्या वाचपात आमी थंयसर बी वाचला. पेंतेकोस्ताच्या परबे दिसा त्या पवित्र आत्म्याच्या येण्या वेळार थंय कितें घडलें, त्या घरांत थंयसर एक जड बरें आयिल्लें बरी मळबार एक आवाज आयलो. आनी हो आवाज देवाच्या बळवंत सत्याचो संकेत. देव आमचे थंय सदांच बळवंतरान आसा आनी आमकांय तो बळवंत करता, आपल्या सत्तेन तो बळवंत करता. आनी अशें ताच्या येण्या मरेफात थंयसर ही सकत आपोस्तलांचेर येवची आसली. आनी पवित्र आत्मो देवल्या वेळार थंयसर उज्याच्यो जिबो थंयसर आसल्यो थंय पळयल्यो आनी तांकां पवित्र आत्म्यान भरलें. उजो उलपावन नाश करता, पूण हांगासर हो उजो तांकां उलपावन नाश करूं ना, बगार तांकां तो पवित्र आत्म्याच्या कृपेन चड बळवंत करता. आनी ती कृपा घेवन ते भायर वचून तांणी घेतलेल्या त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन पुनर्जीवन क्रिस्ताक परगडतात. देखून तांकां तो उजो नितळ करचे तसलो मात्र न्हय, बगार बळवंत करचे तसलोय जावन आसलो. आनी तिसऱ्यान थंयसर ते आपोस्तल पवित्र आत्म्यान भरलेले भायर सर वचून पुनर्जीवन क्रिस्ताक परगड करतात, धैर्यान उलयतात. जेजू पुनर्जीवन जाल्लो आमचे सवे आसा, आमी ताका भेटल्या म्हूण सांगतात. आनी तांणी सांगिल्ल्यो सगळ संगती तांच्या भाशेन उलयल्ल्यो थंयसर आसलेल्या विविध भासांच्या विविध देशांच्या लोकांक तांच्या तांच्या भाशेनी समजता. म्हणजे पवित्र आत्मो आमकां समेस्तांक बंदड जावन येवना, बगार आमकां समेस्तांक तो सुडका दिवच्याक आयला. हर एकल्याकी तांच्या तांच्या भाशेन समजलें म्हळ्यार आमी उडास दवरता. परण्या दिसा पळयता टावर ऑफ बॅबल बांदता आसतना थंयसर समेस्तांच्यो भासो घुसपडल्यो आनी तांकां थंयसर बंदड पडल्ली. तांणी कितें चिंतल्लें तें करूंक जावना. पूण आज हांगासर हो पवित्र आत्मो एका भाशेन उलयल्लें सगळ्यांक तांच्या तांच्या भाशेन तो वांटता, समजशें करता, तो पवित्र करता. आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान भरलेले आपोस्तल ते काळोखांत आसले, भियांत आसले, आज उजवाडाक येतात. म्हणजे पवित्र आत्मो आमकां उजवाड दिता, नवें जिवीत दिता. आनी त्या नव्या जिवितान भरोवन आमी पुनर्जीवन जाल्यार परगट करूंक जाय. जेजू म्हणटा हांव तुमकां सताचो सात्वीक पवित्र आत्मो दितलो. आनी तो आयल्या उपरांत तो हांवें कितें तुमकां सांगलां, बापातान हांवें कितें घेतिल्लें आसा तेंच तो तुमकां उडासा काडटलो. म्हजे तावन घेतिल्लेंच तो तुमकां परत्यान सांगतलो. म्हणजे आमी समेस्तांक आमच्या जिवितांत पवित्र आत्मो सत शिकयता, सतान जियोंक तो आमकां बळ दिता. आनी सात्वीक रितीन म्हणजे सताच्या रितीन आमी चलता आसतना आमचे संगत आसून आमकां तो चलोवन व्हरता. देखून जेजू म्हणटा तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो. चडवणदार पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचे सवे आसा म्हणल्यार ही साक्ष. देखून आमी पुनर्जीवन जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक पवित्र आत्म्याच्या कृपेन साक्ष दितले. हांव पवित्र आत्म्याची फळां देणीक घेवन आमी जिवंक आमकां तो शिकयता. देखून आज ह्या पवित्र आत्म्याच्या फेस्ता दिसा आमी उडास दवरूंक जाय. पवित्र आत्मो जितलो बळवंत आसा की तितलो पवित्र न्हय आसलो आत्मोय आसा. तो आमकां त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरता आसतना आमी देवाच्या कृपेन जियेत आसतना आमकां संवसाराच्या संगतीन आमी जिवंक आपयता. आनी सोबीत संगती सोबीत संवसार आमकां दाखयता. आनी आमी भावार्थां तावन पयस वचूंक भावार्थाक आमी थम्याक पुनर्जीवन चल्ल्याक वंचीत करूंक तो आमकां आपयता. देखून आमी उडास दवरूंक जाय. आमचे ते आयिल्लो पवित्र आत्मो खरेपणी तो आमकां पवित्र करता, बरें करूंक शिकयता, बरें आसल्यार संतोश पावोवंक आमकां साध्य करता, हेरांच्या जिवितांत बरें पळयता. तस जाल्यार देण्यांनी आमी जियेत आसतना बऱ्या फळांनी आमचें जिवीत रुपीत करता आसतना आमचे थंय पवित्र आत्मो आसा. नातर तो खोटो स्पिरीत आमी कितेंय अजापां केली म्हूण सांगता जाल्यार, आमी वर्ती कामां केली म्हूण बडाई उलयता जाल्यार
पवित्र आत्मा म्हणजे त्या आयला हांव गूण करूंक शकता, मेल्ल्यांक जिवंत करूंक शकता आनी छोट्यांक चलोवंक शकता म्हूण सांगता जाल्यार तशें केल्लें आमी पळयता जाल्यार अजापां पळोवन आमी पाती येवचें न्हय, बगार आमच्या जिवितांत जाल्लें अजाप पुनर्जीवन क्रिस्त आनी ताणें आमकां दिल्लो आत्मो तो पवित्रपणे जिवच्याक मात्र आमकां आपयता, आमची बडाई उलोवच्याक न्हय, बगार देवाक महिमा दिवच्याक तो आमकां शिकयता, कित्याक तो सताचो आत्मो आमी केदोळा सतांत जियेन हांवगी तोळ आमचे थंय पवित्र आत्म्याक आमी होगडायता, खोटो स्पिरीट आमचे थंय येता, केदोळा आमी मोसरान जियेता गी, केदोळा आमी हगेन दवरता गी, केदोळा अन्याय करूंक आमी चिंता गी, केदोळा लुकसाण करूंक आमी चिंता गी, तोळ आमचे थंय खोटो स्पिरीट बळवंत आसता, पूण आमी त्या वेळार प्रत्येक जावन पवित्र आत्म्याची कृपा मागूंक जाय. आज आमी एक पवित्र आत्म्याचें गीत गायलें, पवित्र आत्म्या ये देवोन आनी फांके सर्गिंतान उजवाडाचें कीर. ताचे उपरांत आमच्या जिणेंत कितें सर वायट आसा तें कशें तें बरें करी जाय, कितें सर बरें आसा तें कशें वृद्धी करी जाय आनी आमकां सर्गीची वाट कशें दाखय जें म्हण ताचे लागीं आमी मागलें. आमी सुमेस्तांक ह्या कंतारा बरेफात आसचें मागणें, पवित्र आत्म्याक आमी घेवंक, पवित्र आत्म्या सांगता जीव आनी ताणें आमकां दिल्लें पवित्रपण सांबाळूंक, तें होगडायन जावंक आमी भावार्थान तीर उरोवंक कृपा मेळचें तसलें. देखून आमकां जेजू म्हणटा आमी ताचे येतावन घेवच्यो संगती पवित्र आत्मा आमकां कळयतलो, सत आमकां शिकयतलो. म्हळ्यार जेजून कितें आमकां शिकयलां, जेजून कितें बरें केलां तें आमकां समजोवच्याक पवित्र आत्म्याची कृपा गरजेची आसा. देखून आमी आज त्या पवित्र आत्म्या लागीं मागया. दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें बरी आमकां देणी विविध आसात पूण एकच पवित्र आत्मो. जर तर आमी आमचे ते आसलो आत्मो विंगड बळवंत या सुपरफिशियल म्हूण चिंता जाल्यार तो पवित्र न्हय. आमकां आसलो एकच पवित्र आत्मो आनी तो आमकां आत्मीक देणी विविध दिता तरी आमकां वांटे करिना, विंगड करिना, आमकां हेरांतावन पयस व्हरिना, बगार हेरांच्या मोगांत सांगतपणांत एकवटांत जियोवच्याक आनी बरें कुटुंब बांदून हाडच्याक, बरी फिरगजरुतां करच्याक आनी आमचें बावडती जिवीत सोम्याच्या आज्ञाकाल जियोवच्याक तो शिकयता. तोच पवित्र आत्मो आमी समेस्तांक लाबो दी म्हणून आयच्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. आमचो भावार्थ आमी आतां उच्चारून सांगया. तुमच्या बुकांनी पान नंबर 7 काडा. एकाच देवाक सतमंता सर पोरवेदार बाप तो सर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तून सुरसणार आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवा एकलो स्पूत तो सर कळा आनी बापातावन जल्मला, देवातावन देव उजवाडातावन उजवाड, खऱ्या देवातावन उजल्लो खरो देव, तो देवातावन जल्मला, ताका रसूंक ना, बापाच्या सैम बसो, ताचे वरवीं सर वस्तू केल्यात, आमा मनशा पासत आनी आमच्या सरपणे पासत सरकारांत तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमच्या पासत पॉन्स पिलाताक घाल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सरकार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवडकेक शेवट आसचो आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुता तो निप जाला, बापा आनी पुता भर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फोवो प्रावादे वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कातोलीक धर्मदुता वरवीं स्थापले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भक्षणा खातीर हे पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी सस्ताच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. आतां आमची भावार्थांची मागणी आमी देवाक पेटोवन दिवया. देव आमचो बाप ताच्या पुता आनी पवित्र आत्म्या मरेफात आमचें जिवीत तो रुपीत करता आनी तें भावार्थान जिवंक आमकां तो शिकयता. तसो आदार मागून आमची प्रार्थना आतां पेटोवन दिवया. बापा, तुवें पयस सभा चलोवन वचच्या मुखेल्यांनी सदांच पवित्र आत्म्याद्वारे प्रेरीत जावन सर क्रिस्ती परजेक मार्गदर्शन दिवन
तांकां सांजीपणाचे वाटेर चलोवंक जाय जाल्ली कृपा दी म्हूण मागता हांव. जवाब: बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशान जात भास आनी धर्मा वयर चलचे हल्ले, हिंसा आनी विभाजन चलोवन आसा. ह्या विशीं आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले दोळे उक्ते कर. सर लोकांक धार्मीक आनी वैयक्तीक स्वातंत्र्य आनी समानता मेळोवंक वावरीशें कर म्हूण मागता हांव. भगेवन नाजरेतच्या कुटुंबा परी आमच्या सर कुटुंबांनी मोग, शांती, समाधान रास करिशे आनी तांणी सोमेस्तांनी सर कश्ट संकश्टांक फूट कर एकवटान जिवोवचे भाग फावो कर म्हूण मागता हांव. आमच्या फिरगजेन तशें आस्पत्र्यांनी आसलेल्या आमच्या पिडेस्त भावा भयणींक बरी भलायकी दी. दुर्बळ्यांक आनी भुकेल्ल्यांक जाय पुरतें खाण पिवन आनी आसरो दिवंक बऱ्या मनाच्या व्यक्तीक मुखार येशें कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा, आमी आज प्रत्येक तरान मागता आमच्या मोगाळ विगार बापा पासून. तांणी आमच्या फिरगजेन दिल्ली निस्वार्थ सेवा आमी मानून घेवन तुका आमी अर्गां दिता. तांकां बरी भलायकी, मोतीचें समाधान दिवन राख आनी सांबाळ. तांच्या मुखल्या मिसां वावराक जाय असो आदार आनी कृपा लाभय म्हूण मागता हांव. एकोरिस्ताच्या मेजा बोवारी जमल्या आमी सोमेस्तांनी तुज्या पवित्र आत्म्यान भरून ताचें देणें आमच्या जिणयेंत आपणावन आनी ताची 12 फळां आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जियोवची कृपा दी म्हूण मागता हांव. हेर आमच्या वैयक्तीक गरजा मसोदो मौनपणी आमी आतां मागया. आमच्या कुटुंबाच्या गरजो देवाक समर्पण दिवया. पिडेस्तां मसोद मागया, कश्टांत आसल्या मसोद, निराश्रीत जाल्ल्या मसोद, आमच्या भुरग्यां मसोद मागया. आनी थोड्याच दिसांनी तांची इस्कॉल आराम करता आसतना बरें शिकप लाभोवंक तांणी बऱ्या मनान तें शिकोवन तांकां कृपा दी म्हणून. शिकप संपोवन कामाच्या सद्दीन आसल्यांक बरें काम मेळोवन दी म्हूण मागया. आमकां पावसाची अती गरज आसा. वेळार आमकां बरो पावस देव धाडून दिवं दी. आमचे सरकस निवारून दी. आमचे काकळूत करून दी म्हूण मागया. सर पदवेदारा सासणाच्या आमच्या देवा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मरेफात आमकां तुवें दिल्लो पवित्र आत्मो आमी सदांच आमच्या थंय तो जिवो सांबाळून धरच्याक, त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन जियोवच्याक आमकां तुजे आशिर्वाद दी. आमी तुज्या भुरग्यांनी विचार चांगली प्रार्थना मानून घे, जो जी येताय आनी राज करताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.
भाव भयणीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदारा देवा बापाक मानता दुसरें जावं दी म्हणून मागात. सर्वेश्वर आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुतान सर मनशांच्या तारणा खातीर समर्पिल्लें बलिदान आमी पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूचे गुडार्थ कुडीचे सांदे तुका एकवटी तरान भेटयता. संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक ह्या तारणाची बरी खबर पावोवचे खातीर पवित्र आत्म्या वरवीं आमची जीब सुटय आनी सगळें आमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थाची व्हडल्यान उसारली साक्षी जावं दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेश्वराक आमच्या देवा दिन वासुया. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सरपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांथई जेजू क्रिस्त आमच्या समयावर आमी तुका दिन वासूंक फोवो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटोवन तुज्या आपणालेली भुरगीं जावच्या तुवें दयाळपणी आपयली तांचे रायच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्या पटयलोय आनी असो पास्का सुकूट संपूर्ण एक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या परजांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकच भावार्थ उसारूंक मनशांच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्मा आयली. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नदार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्कींचे सरदळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळे तुजी रचना तुका वाखणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण जाता. उदें दितावन आसतना त्या पर्यंत तुका एक निर्मळ बटवणी करच्या की काशा परजा तो जमायत आसा. देखून बापा कालतेपणी आमी मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्या हातून ती पवित्र कर. ताची साज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो त्या राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराची हें रगत पातकांचे मुखसाणें मेळच्याक तुमच्या बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत तें वारूतलें हे म्हज्या उडासाक करा. भावार्थ सुकूट परगटुया. तुझे पूर्ण जीवन
बाबा आमच्या सर्वण्या पासून तुझ्या पुतान सुसरल्या कष्ट मरणासो ताच्या नंतरीत पुनर्जीवनपणासाने सरकार सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हे जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलियान आपल्या मरणान आमकां इश्टगात जोडल्या तीच बलियातां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताचे एक कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्भी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे मये भोव भगवंत अंकवार मरयेच्या भगवंत जुजेच्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेज भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवण्याचो आधार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बाबा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण कर म्हूण आमी मागता तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या पीठ पावल आमच्या गवळी बाबाच्या सांगता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान तीर तुजे वजे तुवें एकठांय केल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनबळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करूं तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसारांत दंतरलेल्या समेस्तांक माई पसान तुज्या राजन घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना आमच्या सर्वणदारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन भक्तीन सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार दिता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो प्रास आज आमकां दी आनी आमकां ताळीत पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशा नत्रेक दिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या दरदुतांत तुवें शांती दिली आमच्या पथकाचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती दी आनी एक वरान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय सस्ताच्या सासनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दिया शांती तुमकां पळया वो जेजू क्रिस्त पुनर्जीवन जाल्लो सोमी आमकां पवित्र आत्म्यान पवित्र करचो आमचो सडवणदार ही ती देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा दी ताच्या जेवणाक आपोवणे वेळेली आमी सुभागी सोम्या ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली गीत संको D62 ये मुझा काळजान स्वागत करता
काळजात स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता ये वेगी ये म्हूण लालेव मागता ये तूं सोम्या परता दर्शन तुझी घेवंक वायला वाट तुझी पळेव न रावल्या दर्शन तुझे घेवंक वायला वाट तुझी पळेव न रावल्या रास्तूं करया वेळारा निवास कर म्हज्या घरा. प्रार्थव्या. सर्वेश्वरा देवा आम्हा समेस्तांच्या बापा वेगवेगळी आमची देणी पूण एकच आत्मा ती मांडता वेगवेगळी आमची मनीर्पणां पूण एकाच देवाच्या साखरेची सगळ्यांच्या फायद्या बसत जण एकल्याक एका भाशेन पवित्र आत्मो दिलेलो दिसतीक पडटा. आतां ह्या एका जेवणांत त्याच पवित्र आत्म्यान भरून आमची वेगळी आत्मीक रेस्तकाय मानून घेवन सोडवण्याचें एकच काम संपोवंक आनी जेजू देव म्हणून सभे मुखार साक्षी दिवंक दिनवाशी आनी आनंद भरीत काळजान आमी घरा येता. आयच्या संभ्रमाचो हो फळ आमच्या जिवितांत सदांच दयेन सांबाळ तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Conceição Vadeso, Kristen Vivian Rodriguez, Valerian आणि Lavina Rodriguez हांचो पोतो आमच्या मंगळूर दिएसीचो याजक जावंक उमेदवार जावन भरती जाता. 21 तारखेर मंगळारा ताका भाजपे थंयसर त्या घराक आमी पावोवंक तरबेत घराक आमी पावोवंक वेता. ह्या संदर्भार ताका आमी सर बरें मागता. आतां SSLC जावन तो जॉयन जाता. SSLCन 85% मार्क्स ताणें काडल्यात. मुखले शिकत आनी मुखार सूंक आसा देखून ताच्या शिकपाक आमी सर बरें मागता. ताचे बसून मागोवंक तुमच्या लागीं विनंती करता. 12 वर्सां उपरांत आमचो एकलो भुरगो मंगळूर दिएसीचो याजक जावंक भरती जाता. देखून ताणें एक बरो याजक जायजे म्हणून आमची आशा आसा. विवियन तैरार मुखार वचूं तुजे बसून आमी मागता. सैवीण मेळचे आशिर्वाद सदांच तुका आसूं दी. ऑल द बेस्ट अँड मे गॉड ब्लेस यू. देवाचो आशिर्वाद आमी घेवया. तिदोडो आशिर्वाद घेवच्याक आमी आमचे तकले बगावया. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. देव बाप उजवाडाचो दातार आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकांय तो आपल्या आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरूं. शिसांचेर जिबा रुपान दिश्टी पडलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतलें सर वायट भस्मन उडोवं आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. एकच भावार्थ उसारून परगटोवंक वेगळ्या वेगळ्या मनशांचे बसो देवान एकठांय केल्यो त्याच भावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां भरवशान उतरेकतात ताका रूप बगूंक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्यानो वामदपदो पिरगेजे तावन फाटल्या 6 वर्सां आदीं मुल्की कोसेसांव सैबिणीक अर्पून दिल्ल्या आमच्या पिरगजेक वर्ग जावन येवन फाटल्या 6 वर्सां आमच्या पिरगजेचो वडील जावन आमच्या कश्टा सुखांत दुखां आनी संतोशांत भागीदार जावन तारीख 28/5/2024 वेर केलराय सांत अन्ना पिरगजेक विगार जावन सेवा भेटोवंक वर्ग जावन वेच्या मानादीक सिल्वेस्टर बापांक दुखा बरीत बुरुल्ल्या काळजान आदेवस मागोवंक आमी सर्वां हांगासर जमल्या. ह्या कार्यक्रमाक विगार बापांक आम्हा सर्वां तर्फेन हांव स्वागत करता. सर्वांनी ताळयो पेटोवन
तुमी तुमकां अमानात केल्ल्या बसका स्वीकार करीचे म्हूण तुमचे लागीं हांव विनंती करतां. ह्या संदर्भार आजरासच्या डिवायन कॉल सेंटर असो सुपिरियर मानादीक बाब अब्राम, बाब बेतनी कोयन ताची सिस्टर सुपिरियर मारियोला BS, विगार बापांक फाटल्या 5 वर्सां तावन संघात दिल्लो उपाध्यक्ष ऑजवर्ल्ड कोरेया, कार्यदर्शी मानेस्त एडविन डिसोजा, लायक आयोगाचो संचालक मानेस्त फ्रांसिस डिकुना. तुमी दयकर्न वेदिरासची बसका स्वीकार करीचे म्हूण तुमच्या लागीं हांव विनंती करतां. उपाध्यक्ष श्री ऑजवर्ल्ड कोरेया, तुमी आमच्या पदराबाक आतां मान करता आसतना हें मानपत्र वासीचें म्हूण तुमच्या लागीं हांव विनंती करतां. मोगाच्या फिरगेजकारांनो, कोशा सैमाची फिरगज मुल्की तारीख 9/6/2018 तावन 27/5/2024 म्हणसर विगार जावन हांगासर सेवा दिल्ल्या मानादीक बाब सिल्वेस्टर डिकोस्टा हांकां केलाराय सांत अन्ना फिरगेजेक विगार जावन वर्ग जावच्या संदर्भी कोशा सेमाची फिरगज गवळी परिशद आनी फिरगज लोकांन आर्पूंचें मानपत्र. मोगाच्या विगार बापानो, केलाराय सांत अन्ना फिरगेजेक विगार जावन तुमच्या याजकी जिविताचो नवो अध्याय बरोवंक तुमी आयते जाल्यात आसता. मुल्की कोशे मायेच्या फिरगेजेचो विगार जावन तुमी भेटयल्ल्या वावराचो आनी सेवेचो उडास काडून हें मानपात्र तुमकां भेटयता. ह्या फिरगेजेक तुमी दिल्ल्या सेवेचो उपकारी मनान उडास काडून तुमकां मोगाचो विदाय मागता. तुमचो स्वभाव सदो पूण चिंता गुंड आनी नदर ती गिदा नदर. तुमची करची हर एक कामां फाटल्यान आसा उद्देश एकच, अभिवृद्धी. ह्या फिरगेजेंत आमकां तें उक्त्यान दिसता. 400 वर्सां इतिहास आसच्या गजनी कपेलाचें पुनर्निर्माण. सांजुचे सल आधुनीक रिती नवीकरण करण आमच्या फिरगेजेक चडतेक मापान आदाय येशें केलें. आमच्या फिरगेजेच्या लोकांची आत्मीक गरज दमोवंक रेतिऱ्यो आनी आत्मीक कार्यां मांडून हाडलात. पुरगणी पडोवन उपकाराक पडल्यांतल्या गाद्यांत भात लावन सागोळी सुरवात केली. भुरग्यांक आनी युवजणांक तुमचो मोग आनी पाठिंबो दिवन तांकां उत्तेजन दिलां. संगीताची उर्बा आशिल्ल्या भुरग्यांक सांगता हाडून संगीत क्लास आराम केल्यात. कोवीड पिडे वेळी बऱ्या मनशाच्या फिरगेजकारां आनी दानी दावन सहकार घेवन गरजेवंतांक पावटोवची वेवस्था केला. CODP तशेंच फिरगेजकारांच्या कुमकेन दुबळ्यांक घरां बांदून दिल्यांत. सुमार 400 लोकांक बसोवंक साद जावचें मिनी हॉल निर्माण जालां. हॉलाक येवच्या वाहनांक पार्किंग वेवस्था करून दिल्ली. खाली जाग्याक माती भरून विशाल पार्किंग जाग्याचें निर्माण केलां. सुरतकल मदर तेरेजा वारड्याच्या हंतार सौर क्रिस्तांव पंगडांक सांगता हाडून केल्लें सहमिलन होगळीक एक फावो जालां. हेर धर्माच्या सांगता घेवन वर्स आसरचें बंधुत्व क्रिसमस सर्वांक मेजवालां. ही योजना फिरगेजेंत अभिवृद्धी करूंक आनी ह्या मुखांत्र फिरगेजेक आर्थीक आदार लाभोवंक तुमकां आसचो हुस्को दाखयता. फिरगेज याजक जावन लोकांच्या सर गरजांक पावचें, पिडेस्तांक भेट दिवची, तांकां साक्रामेंत वांटचें, मोर्ना तणीर आशिल्ल्यांक निमाणो साक्रामेंत मेळशें करचें, फिरगेजकारांक खंयच्याय रितीन आत्मीक उणेपण जायनाशें पळयिल्लें तुमच्या मुनेरपणाच्या वावराक साक्ष. मिसावेळी तुमचो शिकवणेचो दायक शर्माव आमकां क्रिस्ती जिविताक प्रेरीत जावन आसात. फिरगेजेंतल्या युवजणांक पिकनीक, वाड्याकारांक सहमिलन, फिरगेजेंत संघ संस्थांची वाडावळ, तांच्या कार्यक्रमांक प्रोत्साह, भुरग्यां थंय तुमचो हुस्को आनी तांकां
तुमचे मार्गदर्शन फिरगज कुटुंबांतय तुमकां आसो मोग दाखयता. भुरग्यां बरें युवजणां मदें तरणाटे जावन मलगड्यां मदें मलगड्यांचो जावन तुमी बरसूंचे पळयतना तुमकां फिरगज घरांतय आसो गौरव समजता. बरें केल्ल्याक उत्तेजन दिवचें आनी की बरें करूंक प्रोत्साहन उत्तर दिवचें हो तुमचो विशेश गूण. इगर्जे बवारी आसच्या फुलां झाडां मनजाती पळयतना तुमकां प्रकृती थंय आसो मोग उठोवन दिसता. तुमी आमचे थंय पयस गेल्यार तुमी आमकां दिल्लो मोग तुमी आमचे सांगता वांटून घेतलो स्पिरीट ह्या फिरगेजीच्या बरोबरा खातीर तुमकां कळमिनातलो वावर हें सोर आमकां उडास उरतलें आनी तुमी आमकां सदांच मोगाचे याजक जावन आसतल्यात. आमी तुमकां आदेश मागतना आमच्या फिरगेजेक आनी फिरगेज कुटुंबाक तुमी दिल्ले सेवेक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाच्या आशिर्वादां बरयल्लें जिवीत आशेता. आपलो पाटलो करूंक आशिल्लो जेजू आमचो सुमी तुमकां राखून दी. देवाच्या राजाची बरी खबर आनी की चडीत म्हापान प्रसरून गरजेची भलायकी जणवाय आनी धैर्य पवित्र आत्म्याची ससाय तुमकां भाव करून दी म्हूण मागता. आमची पात्रोन खोशेचो माय तुमकां सदांच राखून दी आनी सांबाळून दी. उपाध्यक्ष कार्यदर्शी फिरगज गवडी परिशद आनी देव प्रजा खोशेचो मायेची फिरगज मुलकी आनी मंगळूर डिओसीस. वेदीर आशिल्ल्या सर्वांनी आमच्या उपाध्यक्षान लायकाय संयोजकान पद्राबान सिस्टरीन दयकरन आमच्या पद्राबाक मान करी जे म्हणून शोलो घालून मानपत्र अर्पोवन काणी करपोवन फुलां देवन सकड लोकांनी हे घडी उबे रावन ताळी आसोवें तुमी ताका उल्हासी जे म्हूण तुमच्या लागीं हांव गलती विनंती करता. आमचो मालगोडो गुरकार रॉबर्टाम दयकर नियम गुरकार. आमचो मान घेतिल्ल्या फादर तुमकां तशेंच मान केल्ल्या वेदीर आसल्या सर्वांकी देव बरें करूं म्हणटा आसतना बेथेनी कॉन्व्हेंटांत 3 वर्सां सुपिरियर जावन मेडलिन PU कॉलेजींत 2 वर्सां प्रिंसिपाल जावन बेथेनी शिक्षण संस्थांत सहकार्यदर्शी जावन उन्नत हुद्दे आपणावन अपार ज्ञान भंडारान भरिल्ली आमकां सर्वां मोगाची भयण सिस्टर
मरियोला BS मुख्य दिसांनी वामंजूर बेतनी प्रोविन्शियलेट असिस्टंट प्रोविन्शियल सुपिरियर तशेंच मँगलोर प्रोविन्स हाजी फर्स्ट प्रोविन्शियल सुपिरियर जावन वर्त्या उंचल्या आनी जबाबदारीचो मुद्दो आपणावंक वावर दिवंक ती हांगासावन वर्ग जावन वेता. तुमी हांगासर आमचे पासत केल्ल्या सेवेचो उगडास कडून उपकारी मनान तुमकां आमी मान करूंक आशेता हो मान तुमी स्विकार करीचे म्हणून कलती विनंती करता. वेदीर आसल्या सर्वांनी तिका उबे रावन मान करीचे. आमी सगळ्यांनी दया हे घडीभर उबे रावचे आनी तळयांच्या शिवरांनी तिका आमी उल्हासूचे. आमच्या मोदेगात फाटल्या 8 वर्सां भयण सिस्टर विणा मुल्की पिरगेजींतल्या बेतनी कॉन्वेंटांत आसून बेतनी इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत HM जावन तशेंच मेडलिन PU कॉलेजींत प्रिंसिपाल जावन वर्ती सेवा दिल्या. मुख्य दिसांनी बेतनी इस्कॉलाक प्रिंसिपाल जावन वेच्या तुमकांय तुमी दिल्ल्या सेवेचो उगडास काडून वर्त्या अभिमानान आनी मोगान आमी मान करूंक आशेता. तुमी दया करून तुमची बसका स्विकार करीचे म्हणून विनंती करता. मुल्की पिरगेजींतल्या बेतनी कॉन्वेंटांतली मारिसा लुसी फाटल्या 8 वर्सां तावन आमच्या पिरगेजेंत वर्ती सेवा दिवन मुख्य दिसांनी गुरपूर रोज मिस्तिका हायस्कुलाची HM जावन वर्ग जावन वेच्या तुका तुमी आमच्या पिरगेजेक दिल्ल्या सेवेचो उगडास काडून उपकारी मनान आमी तुमकां मान करूंक आशेता. दया करून तुमी तुमची बसका स्विकार करीचे म्हणून तुमच्या लागीं कलती विनंती करता. बेतनी हायर प्रायमरी स्कुलांत शिक्षकी जावन तशेंच YCS भुरग्यांक उंचल्या मट्टाची तरबेती दिल्ल्या सिस्टर झीना मिनेझस मुख्य दिसांनी बेतनी कॉन्वेंट हेब्बाळा हांगासर सिस्टर सुपिरियर तशेंच HM जावन वावर दिवंक हांगा तावन तुमी वर्ग जावन वेच्या संदर्भार तुमी आमच्या पिरगेजेक दिल्ल्या सेवेचो उगडास काडून उपकारी मनान तुमकां आमी मान करूंक आशेता. दया करून तुमी येवन तुमची बसका स्विकार करीचे म्हणून विनंती करता. पावलीन कावन्सिलींग सेंटराची भयण परपेतुआ आनी ICYM एनिमेटर जावन आसची भयण कॅरोलिन डिसिल्वा तुमकांय आमी मान करूंक आशेता. आमी उपकारी मनान तुमकां आमी मान करूंक आशेता. दया करून तुमी येवन तुमची बसका स्विकार करी जाय म्हणून विनंती करता. सिस्टर कॅरोलिन नागे या सोर दया करून या सोर धर्म भयण्यांनी आमच्या पिरगेजेंत वर्ती सेवा दिली आसता भुरग्यांक आनी व्हडांक देव बिरांतीन जियोवंक जाय जाल्ली आत्मीक तयाराय. पयल्या कुंभाराक क्रिस्म घेवच्या भुरग्यांक क्रिस्ती शिक्षण दिवचें. ल्हान क्रिस्तांव समुदायांतल्या मागण्यांत कळनासतना पात्र घेवचो. पिरगजेंत लोकांक कुंभार वणसो. वाड्या जमातीक सुखान आसतना भाग घेवचें. पिरगजेंत आसल्या दुबळ्या दगठांची मलगड्यांची पिडेस्तांची भेट करून मोरान पावल्ल्या घरांक भेट दिवन मागणें शिकोवचें.
पुरुषावा वेळार वाहन सुजोवची तांकां बुजोवचें मुखल्या दिसांनी हे असले सोर कामां तुमी केल्यांत ह्या संदर्भार उपकारी मनान तुमकां आमी मान करूंक आशेतना मुखल्या दिसांनी तुमी वेच्या जाग्यांनी देव तुमकां मोतीक समाधान लांब भावक बोळ भलायकेन सांबाळून दी आनी राखून दी म्हणून थंयच्या लोकांची आंगाचे वर्त्या मापान सेवा दिवंक कशें जावं सायबीन तुमकां फावो करून दी म्हूण आमी सर्वांचें मागणें जावन आसा. आमच्या मदें एक विशेष व्यक्ती आसा. फाटल्या 6 वर्सांतावन आमच्या पिरगजेंत सेवा दिल्ल्या सकाळतावन राती म्हणसर एका दादल्या मनशाच्या की वर्त्या रितीन काम केल्ली. ही गरज मात्र न्ही, ऑल थॉट फुलां झाडां मन जातीक देखभाल करचें अशें संपूर्ण रितीन हें पिरगज आपल्या म्हणलें बोगडां येवच्या बरी सेवा दिल्ली आसा. मानेस्तीन लुसी डिसोजा, आमी तिका लुसी बाय म्हणून आपयता. तुवें आमच्या पिरगजेक दिल्ल्या सेवेचो उगडास काडन उपकारी मनान तुका आमी मान करूंक आशेता. तुवें दयेकरून येवन तुजी बसका स्विकार करी जाय म्हूण तुजे लागीं कलती विनंती करता. वेदीर आसलेल्या सर्वांनी तिका मान करी जाय. प्रभाटम दयेकर मलगोडो सांदो आमचो वेगी. गायन मंडळीक ह्या संदर्भार हांवें देव बरें करूं म्हणटा. रॉबर्ट दयेकर हांगा येवन आमच्या उपाध्यक्षाक फादर अब्रामाक आनी लायक आयोगाच्याक आमचे एक शॉल अर्पण करी जे तुमच्या लागीं विनंती करता. वेगीस
केवळ उपाध्यक्षन कार्यदर्शीन लायक आयोगाच्या संयोजकानं मान केल्यार पावना. आमकां आशा आसा देखून आमी सर्वांनी सर्तेन हांव कोणाची नांवां आपयता तांणी दयेकरन येवन पदराबाक मान करी जाय म्हूण विनंती करता. दयेकर पदराबाक तितकेशे मुखार बसय. उपाध्यक्ष पदराबाक मुखार बसय. तूं तितके फाटी बस. पदराबाक तितके मुखार बसया. तुमी तितके फाटी बसय. पयले डिवायन कॉल सेंटराचो सुपिरियर फादर अब्राम आमच्या पदराबाक मान करतलो. बेतनी कॉन्व्हेंटाची सुपिरियर सिस्टर मारियोला BS कॉन्व्हेंटच्या तर्फेन. फादर तुम्ही बसा. फादर बसा. तुमकां बसयले कडेन तुमान. ओके. फादर अनिल दयेकरन हांगासर येवन पदराबाक मान करी जाय म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. इतके वेगळेचे. फादर बसा. फादर बसा. पावलीन कावन्सिलींग सेंटराची सिस्टर परपेतुआ तुम्ही दयेकरन येवन पदराबाक मान करी जाय विनंती करता. सा पाऊल वाड्याचो गुरकार मानेस्त रॉबर्ट पुर्टाडो. सा लॉरेन्स वाड्याचो मानेस्त रायमंड रेबेल्लो. लूड्स वाड्याची मानेस्तीन जेसिंता C. डिसोजा. फातिमा वाड्याचो गुरकार मानेस्त फ्रांसिस डिकोना. पवित्र काळजा वाड्याचो मानेस्त आयवान मेंडोन्सा. क्रिस्त राय वाड्याचो मानेस्त एडविन डिसोजा. कोणी गुरकार नांतर प्रतिनिधींनी येवन मान करी जाय म्हणून विनंती करता. सांत तोमास वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन जेसिंता डिसोजा. डॉन बस्को वाड्याचो मानेस्तीन आयडा पिंटो. सांत तेरेज वाड्याचो मानेस्त विल्फ्रेड पुर्टाडो. आसिसी वाड्याचो मानेस्त गुरकार नातल्या वरवीं प्रतिनिधी ऑल्विन अल्मेडा. कोसेसांव वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन सरिता रोड्रिगस. सांजुजे वाड्याचो मानेस्त सुरेश पिरेरा. सा आंतोन वाड्याचे प्रतिनिधी मानेस्तीन आयरिन डिसोजा. सा विशेंत पाऊल सभा मानेस्त जॉन डिसोजा. कॅथोलिक सभेची अध्यक्षीण मानेस्तीन गोडविन एमिल डरेबेल्लो. ICYMची अध्यक्षीण कुमारी ऑलिटा डिसिल्वा. YCSची अध्यक्षीण कुमारी प्रिन्सिटा डिसोजा. दुखी साहेबिणीची एल्विरा कोरेया. अल्तार भुरग्यांचे सगळे मान केल्ल्याने सगळ्यांनी हांगासर रावचें. एक तस्वीर एक अल्तार भुरग्यांचे अध्यक्ष क्रिस अल्मेडा और विवियन रोड्रिगस. ग्लोरिया श्री संघटनाची लिडिया पुर्टाडो. गायन मंडळीचे अध्यक्षीण प्लेवी डिमेल्लो. CODP स्वासहाय संघाचे ಒಕ್ಕೂಟಸೋ ಮೆಲ್ವಿನ್ ಅಲ್ಮೇಡಾ, पुष्पवेणी, उन्नती ख्रिश्चन मायनॉरिटी सोसायटीची अध्यक्षीण श्रीमती लिडिया पुर्टाडो. तुम्ही सर्वांनी पदराबाग मान करण एका तस्वीरेक हांगासर रावा जाय म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. फदरांनी लाग दिले. वैयक्तिक रिक्तीरे कोणे म्हणी लिडियाबाई हांगा लिडवीन आमची पिरगजीन वावर करची दयकर येवन पदराबाग मान करी जे विनंती करता.
ಭಾಗ್ಯವಾನರು ದಯವಿಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಗುರುಗಳಿಗೆ ಒಂದು ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. आम्ही आणखी फुलांतुरे हाडल्यात दोघां सिस्टरांक मुखार बसल्यात. दयेकर तुमी येवन पद्रबाग मान करीजे म्हणून विनंती करता. विज्ञेया दयेकर सिस्टर ती दोघां मुखार आसात. नांव सांग. रीटा शरल आणि तिच्या सायडीक बसली. दयेकर सिस्टर लिडिया. दयेकर न्ही न्हू. आणि उरली दोघा तेगा सिस्टर आसात. म्हाका नांव येना. दयेकर विणा सिस्टर आणि कोणी दयेकर येवन बेगीनच पद्राबाग मान करी जाय म्हणून विनंती करता. लुसीबाई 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 तुका मान करूंक आसल्यार दयेकर न्ही बेगीनच वेळ विबाडचो नाका. आमी तुमकां सोबीत दिसता जाल्यार तुमी दयेकरन एक जोरान ताळयो पेटच्यो. देव बरें करूं सर्वांकी. वेळ थोडो वेता पूण असलो संदर्भ परत परत मेळना. देखून दयेकरन बेजार करनासतना तुमी आतां फादर अब्रामान आमकां उद्देशून तुमचो मोग दाखयचे म्हणून पदरा वगैरे कितें तुमकां मोग आसा तो तुमी उसारीजे म्हूण तुमच्या लागीं हांव विनंती करतां. मानादीक विकार बापानो, वेदीचेर आसच्या सर मानाच्या हुद्देदारांनो आनी सर मानाच्या फिरगजकारांनो, आज एक वर्तो विशेश दीस आमच्या मोगाच्या विकार बापांक आदेवस मागचो खंडीत जावन आमचे दोळे बरोवन येतात. फादर सिल्वेस्टर सांगता म्हजी वळख आनी इश्टागात भोव वर्सां पयलीं म्हाका वोट मेळिल्ली बेलमांड सांत जोजेच्या फिरगजेंत. त्या दाडा ते नवेच फादराब जावन थंयसर वावर करनासले. तांची उतरां भोव सुडाळ तुमी जाणात आनी आपुरबायचो ताळो तांकां आसा आनी बऱ्या तरान ते कन्नडा भाशेन ती, कोंकणी भाशेन ती, इंग्लिशान ती बरेंकर ते उलयतात पळय. म्हाका त्या दाडास बगले एक आदर्श याजक आनी विशेश देण्यांचो तालेंतोत याजक. देखून म्हाका थंयसर वोट मेळ्ळें वर्स शातमानोत्सव. त्याच वर्सा लगभग 7 जाण भुरगे बेलमांड फिरगेचे जावन SVDच्या मेळाक ते मेळ्ळेले जावन आसा. तांचे पैकी 4 या 5 जाण आतांय पाद्र्याप जावन आसात वय. आमचो फादर अनिल त्याच ग्रुपांत आसलो. देखून थाळयो भेटोवन हांव आमच्या विकारांक उल्हासिता. आनी ते वर्त्या बोगणांचे व्यक्ती देखून आज उलोवंक तयार नात, कित्याक तुमची थोड्यांची दोळे भरल्यात दुखांत. देखून पाद्र्याप भारी बोगणांचो व्यक्ती हांव जाणा. ते नाळा फिरगजीचे आमची SVDचे आसात थंयसर आसात आनी हांव थंयसर गेल्ल्या पळयलां जायते मुखेलपण ते घेतात. हर एक वावराक ते मुखार कठीण परिश्रमी तांचे चरित्र जावन आसा. थंयचावन नाळांतावन वाडांत्यार ह्या बेलतांगडे वचूंक जायते पयस, पूण त्या काळार तितले पयस वचून शिकप शिकल्यात आनी याजक जाल्या उपरांत खंयच्या फिरगजी ते गेल्यात हय 7-8 फिरगजी ते गेल्यात. थंयसर कठीण परिश्रम तांणी केला आनी हांगासरी वर्तें कठीण परिश्रम तांणी केला.
आनी इतले अपुरबायेचें हॉल आमकां हांगासर तयार जाला आनी दुसरी जायती वडावळ आनी फिरगजेंत फिरगज कुटुंबाक तांणी सांगात हाडलां. हर एकल्याक बरें करून ते जाणा हर एकल्याचे कितें म्हणटात हर एकल्याक ते उंच उबारूंक ते प्रयत्न करता. देखून शिश्टांनी म्हळें म्हाका पयले फावटी शिश्टां फिरगेची आयिल्ल्या वेळार तांणी स्वागत करचें. पयले फावटी शिश्टांनी फिरगेचर वेताना तांकां एक वेतात म्हूण सांगचें नाजाल्यार खंयच्याय फिरगेची चडाव चड विकार तितले हर एकल्यांचें नांव काण तांकां तितलें एक रेकग्नेशन तांकां तितलें एक मान दिनात. विकार हर एकल्यांक मान दिता आनी फादर सिल्वेस्टराक हर एकल्याची बोगणां खेळटात. देखून म्हाका परतो संतोश अभिमान ह्या वेळार तुमच्या सांगात रावोंक. पळय आमची बोगणां खेळटात पण आमची क्रिस्तांव जिणी तशीच जावन आसा. आमी येजय आमी वचजय समी आमकां आपयता समी आमकां धाडटा खंयसर आमकां धाडटा थंयसर वचजय. आनी लायक जाल्ल्यांनी कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परगांवांत ह्या गांवाक वचचंय पडटा. आमचे मिसांव आमी करूंकच आसा आनी आमच्या मिसांवांत पवित्र आत्मा आमकां सांगात दिता. आज पेंतेकोस्ताचो दीस आमकां फिरगजकारांकी पळय आमकां तो सांगात दिवं दी आमकां बुजवण दिवं दी. मोगाचे विगार आनी एका फिरगेची वेता आसतना तांकां संतोशान आदेस मागूंक आनी तांकां बरें मागोवंक आनी येवच्या विगारांकी बऱ्यान मोगान तांकां स्वागत करून आमी व्हडा एकवटान शांती समाधानेन अपुरबायेच्या क्रिस्तांव बरी जिवंक तो पवित्र आत्मो आमकां आमच्या मोगाच्या शिश्टांक आनी आमचो एकलो भुरगोय आज सेमिनरी वेता म्हणटना तोय आमकां व्हरता अभिमान विभियानाकी आमी उल्हासीत. ताकाय बरें मागता चड देवा पण आमचे मान फुलोवन दिवन मागता. सर हुद्देदारांक हें आयोजन केल्ल्यान इतलें फुलां पडोवन म्हाका भारी संतोश जालो. पळय तुमकां हर एकल्या नांवां काडना सुक्तीत नांवां काडटा आसतना हर एकल्यांक बरें मागता. आमच्या लुसीबायक खंडीचान बरें मागता. म्हाका आयिल्ले तक्षान ती वता आसा तक्षान ती च्या कर टी कर म्हाका दिता. देव बरें करून तुका. थँक्यू. देवाची सेवा करूंक वेच्या विवियानान दया करून वेदीक येवचें आनी आमच्या पाद्राबा लागीं आनी सुरवा लागीं मान कणगेचें म्हूण विनंती करता. असली देणी आमच्या पिरगेजेंस आणखी येवन दीत म्हणून आमी आचेत आसतना आतां सिस्टर मारियोला बीएस तुमी तुमची बोगणां उसारीचें म्हणून तुमच्या लागीं विनंती करता. मोगाच्या विगार बापानो वेदीचेर आसच्या मानाच्या व्यक्तीनो आनी सोमेस्त मुल्कीच्या फिरगजकारांनो हांव मुल्की येवच्या पयलें मुल्कीचो गांव वारें आनी मसली बरी म्हणून आयकल्लें. पूण हांगासर आयिल्ल्या उपरांत म्हाका समजलें मुल्कीचो लोक बारी बरो. कित्याक मुल्कीच्या लोकांक देवान एक बागेवंत ह्या जाग एक विगार जावन दिल्लो. ह्या विगाराचें प्रेरण आमकां समेस्तांक फाटल्या 100 वर्सांनी लाभलां. सो त्या खातीर पयलें हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. आमकां एक देवोत बागेवंत ह्या जाग दिवन ताचें आत्मीक बरेंपण ताणें आमचे थंय दराळपणी वांटलां आनी हाचे वरवीं ताणें ह्या मुल्की फिरगजेंत अद्भुतां केलां. जावं पुरो ती अर्थीक रितीर वा आत्मीक रितीर वा समाजीक रितीर. सो फादर सिल्वेस्टर तुमकां आमी अर्गां दिता. धन्य देवाक तुमच्या देण्याक आमी दिन वाजता. कित्याक तुमी आमकां बेतनी सिस्टरांक मोगान पळयलां सर रितीनी सुदारसिलां आनी आमकां तुमी सक्कड आमच्या मेटांनी कामांनी उत्तेजन दिलां. सो तुमकां आमा सुमेस्ताच्या नांवी आनी प्रत्येक जावन
बेतनी आनी पोलायन सिस्टरांच्या नांवी देव बरें करूं म्हणटा. मुल्कीची सर्व कुटुंबां आमकां मोगाची बेतनी हांगासर येवन 1959 आयिल्ली 65 वर्सां जालीं आनी सकट सिस्टरांक तुमी तुमचो मोग दिला, तुमची बेसांवां दिल्यांत, तुमचीच आमी म्हणून तुमी आमकां ओपून घेतलां. ह्या तुमच्या मोगाक आमी सदांच ऋणी, सदांच आमी तुमचे खातीर आमी देवा कडेन मागता आनी आमी हे मागणें मुंदरसून व्हरता. कित्याक हो मोग, हो बांद, हो संगातपण सदांच आमचे थंय जिवो आसतलो. आनी प्रत्येक तरान हांव अर्गां दिता. आज आमकां बरें मागिल्ल्याक, आमकां शुभाशय पटयल्ल्याक आनी हें इतलें व्हडलें प्रोग्राम दवरून आमकां सन्मान केल्ल्याक विकार बाप्पांक, वायस प्रेसिडेंट, कार्यदर्शी, सर संयोगाच्या कोऑर्डिनेटर आनी प्रत्येक जावन मिस्टर रॉल्फी, तुवें साबार टायम तुजो काण घेवन ह्या प्रोग्रामाक प्रिपेर कर. तुवें आमकां संतोश केलाय, तुका देव बरें करूं. आनी प्रत्येक जावन हांव अर्गां म्हणटा आमच्या मोगाळ लुसीबायेक, तिणें आमकां मस्त रितीनी कुमोग केल्या. तुका आमचे प्रणाम, तुजी मोकलेजीनी संतोश बरी जावं दी. आमा सोमेशांक आमी मागता, देव बरें करूं. केलाराई कोडयाळ आनी पुरा बोयसना सिस्टर पद्राबाग मेळोवंक तुमकां मेळोवंक आमी येता. तुमी आमकां मेळोवंक आमी आपयल्ल्या त्या दळा येजे म्हूण तुमचे कडेन विनंती करता. आतां वेळ आयला आमच्या पद्राबाची बोगणाचो. कोणी पद्राब रडल्यार तुमी रडा नाकात, समा आयकोन दवरया, रेकॉर्ड करया आनी मुखल्या दिसांनी. आतां फादर सिल्वेस्टर डी कोस्टा परत आमच्या कार्यक्रमांत येदोळ कशें तुमी बागी जाताल्यात. मुखल्या दिसांनी तुमी केलरायतावन अर्द्या वरार हांगा पावयेत, आमकां अर्द्या वरान तुमकां तुमच्या लागीं पावयेत. तशें तुमची बोगणां आमच्या मदें कुसारूंक आमचो एक वडील जावन तुमकां आमी मान केला. तुमची बोगणां दयेकन कुसारा म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता. फिरगज गोळे परिसर उपाध्यक्ष, कार्यदर्शी, संयोजक, पाद्रापनो, सिस्टरानो आनी सर म्हज्या मोगाच्या फिरगज घराणो तुमकां समेस्तान एका सुत्रान देव बरें करूं म्हणटा. आज हांगासर आणखी एक हप्तो आसावन आतां वेगीधडचें आलोचन केल्लें बरें दिसता, पूण जाल्यार व्हडली तुमी हांगासर आपोवन मान करून फुलां दिवन जेले घालून केलां. तुमकां देव बरें करूं. खोसे संवसाय बीन तुमकां आशिर्वाद दिवन दी म्हूण हांव मागतां. आमकां येवचें वेचें तें सदांचें, कित्याक म्हळ्यार आमी जायत्या फिरगेजींक वेता. आतां पयलें 7 वर्सां आसलीं, आतां 6 वर्सांनी आमकां वचोंक आसा. आनी 6 वर्सां संपयता आसतना आनी एका फिरगेजीक हांव येता. सांतान मायेची सेंट एन्स फिरगज आमच्या देशीन दोनूच आसच्यो. एक म्हजी गांवची माय फिरगज सेंट एन्स फिरगज म्हळ्यार ते आमचे येसवेडी पाद्रापी घर 2 आसात, आनी एक केलरायची फिरगज. दोनूच फिरगजी आसच्यो, देखून हांव मायंत घरांत हांव थंय गेल्लें बरें तशें जाता. हांगासर जायत्यो संगती म्हजे विशयान तुमी सांगल्यात, त्या खातीर तुमकां परत्यान देव बरें करूं. देव तुमकां आशिर्वाद दिवन दी म्हूण ह्या संदर्भार हांव मागतां. आज हांव हांगासर विकार जावन आसतना
6 वर्सां तुमी म्हाका सुदारसिला सुसून वेला आदार दिला. त्या खातीर देव तुमकां कशें संवसायपणी मुखांतर आशिर्वाद दिवन दिवून आश येता आनी सर बरें मागता. देव बरें करूं. देव तुमकां आशिर्वाद दी. पदराबाची बोगणां मस्ती आसली जावंक पुरो पूण कितें सांगचें हांव आतां धन्यवाद दिवंक आशेतां. पयलें तुमचो लोकांचो तुमी नात जाल्यार हे कार्यक्रम ना. देखून कितें आज सुश्णिकायेन इतलो वेळ आमच्या पदराबाक आदिवस मागोवंक आमी एक हप्तो आसा वय पूण त्या दीस रडोवचें नाका म्हणल्या उद्देशान आज आमी संगता मेळ्ळ्या. आज ह्या कार्यक्रमाक हजर जाल्ल्या सोर तुमच्या पिरगजगरांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना संगतास फादर अब्रामाक मुक्का बेगीन वचूंक आसल्यान तुमकांय देव बरें करूं फादर. संगताच सिस्टर मारियोला, आमचो उपाध्यक्ष श्री ऑजवाल्ड कोरया, लायक आयोगाचो संयोजक फ्रांसीस डिकुना, फादर अनिल आनी सिस्टर मारियोला सांगलें घ्या आनी सर्वांकी तुमकां आमच्या गवळीक परिशद आनी पिरगजगरां तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. संगतास फादर अकरेक तुमकां ह्या कार्यक्रमाक म्हाका नाका म्हूण तुमी सांगलें. आमच्या वत्तायक तुमी आज वो मान स्विकार केला. तुमकां सगळ्यांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा.